हॅलो, आज आम्ही कोवळे पंचायती कडेन आसा आनी हांगा आमचो गांवचो भाव एक एक्सपायर्ड जाल्लो आसा. तेन्ना हांगा अशी परिस्थिती आसा, तेजी जर बॉडी सुद्दां मसडीन हाडटलो जाल्यार हांगा वाट ना. सगळे गार्बेज रस्त्यार उडयलेले आसा, तुमी पळोवपाक शकता कशे तरांनी गार्बेज हांगा उडयलेले आसा. तेन्ना गांवचे लोक येवन हे आतां सद्याक साफसफाई करता ती बॉडी व्हरपाक, तांकां हांगा खंयच्यानूच हांगा वाट ना. तेन्ना इतली हांगा घाण जाल्ली आसा, तेन्ना फक्त हांगा गांवांत पंचायती कितें फंक्शन आसता पळय तेन्ना ते हांगा निवळ करता, तेजे वयर कांयच करिना ते. हा पळय हांगा पळय तुमी पळोवपाक शकता कितली घाण जाल्ली आसा ती. ही आतां बॉडी कशी हाडपाची ती गांवच्या लोकांचो विचार पडला आनी गांवचे लोक आतां येवन हांगा साफसफाय करपाचे प्रयत्न करता. तुमी पळयता आसतले हांगा मसणे कडेन कितें जालां तें. सरपंच हे पळय आमचे गांवचे मसण आसा, तेन्ना हे मसणीची परिस्थिती पळोवपाक तुमी शकता. आनी जगावयलो सगळो कचरो आमच्या गांवचो कोणाचोच न्ही, सगळो जगावयलो कचरो हांगा हे मसणी कडेन घातलेलो आसा. हे पूण पळोवपाक शकता कशी हांगा झाडां वाडल्या ती. पंचायत आमची फक्त गार्बेजीक लागून जगावयलो कचऱ्याक लागून हांगा लाखांनी पयशे मोडटा म्हयन्याक, पूण गांवांत कितें आसा पळय एक मसण ताका एक रुपया खर्च करपाक तयार ना. हांगा तुमी पळोवपाक शकता पत्रे कितें जाल्या त्या मसणीचे. आतां 13 तारखेक हांगा ग्रामसभा आसा, तेन्ना हांगा कितें करतले फक्त लोकांक दाखोवपाक सगळे भायल्या सायडीन सगळे निवळ करतले.